काल जेन्ना सावड्डे आनी कुडचडेचे लोक पाट्यार आयले तेन्ना आमकां इनिशियली दिसलें मिराबागचो जो प्रोटेस्ट चल्ला त्या प्रोटेस्टाक लागून लोक थंय पाविल्ले आसा म्हणून. पूण मागीर कळ्ळें की तो एक वेगळोच विशय आसा आनी तो विशय आसा जेटी विशयी. ते म्हणटा की कोल हँडलिंग जेटीज थंय तेंच्या गांवांत येता आनी ताका लागून पर्यावरणाचो ऱ्हास जातलो. ती कोल हँडलिंग जेटीक लागून काबार जातले आनी कोल हब म्हणून आमी जे मुर्मगांव म्हणटा ते थंय येतले. सो हें सगळें आयकल्या उपरांत आमी चिंतलें की आमचे GNHOG ऑन ग्रावंड तेंचे बरोबर करचें, कारण तांचें एक्झॅक्टली म्हणणें कितें आनी विरोध कितें हें जाणा जावन घेवपा खातीर आमी सद्या भायर सरलेले आसा वचपाक आनी मेळपाक कुडचडेच्या लोकांक. तर आमी मेळपाक आयिल्ले आसा शेळवणचे ग्रामस्थ आनी हांची वळख आमकां कालच्यान सारकी जाली. काल जेन्ना ते पणजे पावले आनी घोशणा दिवपाक लागले, खुबश्या जाणांक कळना जालें मिराबागचे लोक आयल्या काय आनी खंयचे लोक आयल्या म्हूण थंयच्यान सुरू जालें कन्फ्युजन. सो पयलीं तुमी डिसायड कशें केलें की पणजे वचून प्रोटेस्ट करतले म्हणून? पळय, फाटलीं आमी कितलींशींच वर्सां म्हणल्यार 1-2 वर्सां तरी जालीं सरकाराच्या नदरे मुखार हें आमी हाडीत आसा की आमकां हांगा शेळवण आनी होडर ह्या जाग्याचेर लोडिंग आनी अनलोडिंग जेटी येता हें जेन्ना आमकां कळ्ळें तेन्ना आमी सगळे ग्रामस्थ लोक एक भाशेन एकठांय जाले आनी आमचे भितर एक अशें सिच्युएशन तयार जालें की हांगा येता कितें, नेमकें येता कितें म्हणटा तें आमकां कळना. त्या खातीर आमी प्रत्येक वाटेनी सगळे भशेचे आमचे पेपर तयार केले आनी आमी लोकांनी एक ठाम निश्चय घेतलो की आमकां हें जरी तर कितें तरी वायट जे लोकांक पडटा तसले कितें तरी प्रोजेक्ट येता ते आमी हांगासरल्यान सामकें धांवडावपाचें अशें त्याच दिसा पयल्या दिसा साकून आमी प्रोजेक्ट आमी सद्या आसा तो शेळवणा आसा आनी हांगा जे आमी उबेला आमचे फाटल्यान तो प्रोजेक्ट येता. हेजे फाटल्यान कुळागरां आसा. हय, लोकांची सुपारी, माड, शेतां आनीक हे बांद आसा. त्या भायर आमगेले गांवचे लोक नुस्तें मारपी तेवूय आसा हांगा, आनी माणूस आसा, मूस आसा आनी हे सारके हे सायडीच्यान हे लोकांचें लायव्हलीहूड म्हणल्यार हेजेर लोक जियेता. सद्या जेटी आसा ऑलरेडी काय नवी बांदता जेटी? सद्याक ह्या जाग्यार जेटी ना. पळोवया आमी वतना आमच्यान वचून पळोवन घेता. आमचे बरोबर आसा लहू देसाय. तुमकां मायक लायता म्हणजे तुमी उलयत येवपा मेळटलें. सारकें तुमी आमकां वाट दाखयात. वाट दाखयतलो. काल तुमी पणजे वचून आयले? हय, पणजे गेल्ले. पणजे गेले म्हणजे अशें आमी आमचे पंचायतींची ग्रामसभा घेतलेली पळय न्हू, त्या ग्रामसभेक असो आमचो हें जालो, निर्णय घेतलो लोकांनी सगळ्यांनी की आमी एक पणजे एक हें व्हरचो, मोर्चो व्हरचो अशें म्हणून. आनी त्या प्रमाणे आमी ते 23 तारखेर व्हरचो अशें म्हणून. तर आमी त्या प्रमाणे आमी सगळे एक जाण गांवचे सगळे आमचे हांगा शेळवणचे, होडरचे, जावं कुडचड्या वयले लोक, जावं आमचे असोळडेचे, हे सगळे लोक आमी चांदरचे सुद्दां हे सगळे लोक आमी एक जाण आमी त्या मोर्चाक सगळे सामील जाले. पळय, आतां दुसरी विरोध अशें आसा की हांगाच्यान जेन्ना आमी वयतले तेन्ना आमकां हांगासर वचपा थंय रस्तो ना. आमी कोणा तरी जाग्यांतल्यान ट्रेसपास करून आमकां वयचें पडटा. आतां आमी वता लोकांच्या जाग्यांचो लोकांच्या जाग्यान. ही पळय आतां ही जी वाट आसा आमी आमचो बाब जॉन फेर्नांडीस हांच्या घरा कडच्यान आमकां ह्या जाग्यार वयचें पडटा. ह्या जाग्यार वयता आसतना म्हणजे आतां जी जेटी आसा पळय न्ही, जेटी ताका एक्सेस ना अशें म्हणटात. एक्सेस ना, ताका एक्सेस ना, बिलकूल ना एक्सेस ना. ओके, लोकांची कुळागरांतल्यान बी वचपा पडलें. हय, शेतांतल्यान साकून घरा कडच्यान साकून ह्या भाटांतल्यान साकून आमकां वयचें पडटा. जेटीचो पयला तुमी प्लॅन बी तसो काय ओगीच जेटीचेर एड आयल्या म्हणून तुमी हें करता? ना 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 ना, आमचे कडेन सगळो आख्खो तेंचे पेपर आमी RTI मारून सगळे पेपर आमी घेतलेले आसा आनी तांचेर स्टडी केली उपरांत आमी हे सगळे लोकांकूय आमी कॉन्फिडन्सान घेतले की आमी तें आमचे भितरूच दवरूं ना. आमी लोकांक सांगलां, लोकांक सांगून आमी मिटींग घेवन लोकांक अवेर केल्या बाबा हें अशें हांगा येवपाचें आसा आनी हें येयल्यार आमकां लोकांक कितले पासून म्हारग पडटलें, कितले पासून आमकां त्रास जातले हें आमी लोकांक पयलीं कळोवन दिलां. आनी आमकां तेजे पासून जे पळय आतां वास्को सारकिल्ल्या शारांनी लोक आतां कशे तळमळटा, ते बाबडे रडटा हेका लागून, त्या खातीर आमी तें पळोवन आमचेय बीन दोळे उगडी जाले आनी आमी ह्या जाग्यार आतां हें अशें येता म्हणटरी आमी चड भिले. ओके, आमी आतां थंय वचून उलोवया डायरेक्ट. ह्या जाग्यार पळयलें जाल्यार मन इतली प्रसन्न जाता
की एक वेळार रोडो येता सगळे काबार जातले शंबर हे कशें निसंटन जातलें ह्या निसर्गाचें हें चिंतून रडपाक येता. हो जागो पळयत जाल्यार आमी हांगा ह्या जाग्यार आमगे ट्रेडिशनल फिशरमॅन जेन्ना ही भरती येता तेन्ना हांगा जाळ घालून आडावन पालांव घालून आडावन ह्या जाग्यार नुस्तीं धरता. ह्या जाग्याचेर ही आख्खी एरिया ह्या जाग्याचेर आमी नुस्तीं धरता. हांगा बांद म्हणटात आनी ह्या हितून नुस्तीं मागीर एका सुंगटां बिंगटां उरतात. सो ते आमी मागीर सगळे लोक गांवचे लोक येता आनी आमी आमचे नुस्तें आमी घेता हांगचे. ओके मायकार तू येवपा जाय वॉयस जाता असो की एक वॉयस दुसरो वॉयस ओके हय सो हांगा नुस्तें धरता तुमी ओके एक्चुअली पयलीं कशें आशिल्लें आमच्या गांवांत की लोक बाजारांत नुस्तें केन्ना घेनाले. सगळे लोक आपापले गांवांक जे बांद जे आसात न्ही ते प्रत्येक लोक अशे गांवचे लोक येताले अशे जमताले आनी हितूंतल्यान सुंगटां म्हण खर्ची म्हण कुल्ली म्हण शेवटे म्हण जे नुस्तें जें आसा तें आमी प्रतिदिन खाताले. सो आतां जर हें जर आयलें जाल्यार आमगे सगळें लायलेली वतलें. ही जी सोबीत जी झाडां आसात ती सगळीं वतलीं. हे आमी म्हणटा की 10 ते 15,000 अशे माड आसतले म्हणून पूण म्हाका दिसता ते म्हाका चड आसतले कारण फूल टोटल जो बेल्ट आसा ते सगळे जे माड आसात आमकां आमी तुमकां एक चुडीत पासून काडून दाखयलें न्ही कितली सुंगटां मेळटलीं काडून दाखयलें जाल्यार हेजे पोंदा नुस्तें आसा. हे चुडीत काडल्यार सुद्दां हेजे पोंदा नुस्तें आसा ह्या चुडटा पोंदाक. सुंगटां आसा खर्ची आसा सुंगटां आसा खर्च्योय आसा एक वेळार कुल्ली पासून आसतली. ओके एकात आमचे मेन एकाला या ओके सो हांगा सुंगटां बिंगटां सगळीं आसा सुंगटां कुल्ल्यो आनी जेन्ना भरती येतली तेन्ना आमचे हेच भाव जेन्ना कोबली घालता थंयच्यान हांगच्यान आमच्यान कितल्योश्यो कुल्ल्योय काडपा जाता. एक वेळार अशें म्हणून जाता जशें आमच्या भावान सुशांतान सांगलां ते भशेन आमकां याद ना आमच्या भुरगेपणार केन्ना आमी एक पयसो मोडून बाजारांतल्यान नुस्तें हाडलें. हांगच्यानूच नुस्तें मेळटालें तुमकां हांगच्यानूच नुस्तें मेळटा आनी आयज पासून मेळटा. आयज ही पासून न्हंय मेळटा. खंयची जुवारी न्हंय ही जुवारी न्हंयची देगेर पावतले आमी. सो हे कुळकर कोणाचे आतां सद्या हें तारकार हेणी ही वयली सायड आसा ती आमगेली जॉन बाबाली हां वयली सायड जॉन फेर्नांडीस हां आनी ही आनी हे सायडीच्यान हो आमगेलो भाटकार कारवालो ते सायडीन ते कारवालो म्हणटा तेणें दिवना हां नेल कारवाल. आतां आमी आतां मुखार वयतली जाल्यार थंय आमकां माणूस मेळटली ओके फुडें गेले जाल्यार आमी आतां अशें वचप आमी अशें वचपा जाता हांगा. ओके आमी आतां वता खंय एक्झॅक्टली आमी आतां सद्दां मूस आसा हांगा फुडें. मूस आसा मुखार जाळ घालून सुंगटां मारताले आमचे लोक. चली आतां हय ते लव बाब आमकां मूस दाखोवपा वतलो. मूस म्हणजे मानस माणूस माणूस मानसीक मूस म्हणटा ताका मूस म्हणटात. हां सावड्ड्या बी मूस म्हणटा हय मूस म्हणटात. आनी तेवटेन तिसवाडीन बी मानस माणूस म्हणटा. आनी हे सगळें जुवारीचें बॅक वॉटर आतां आजून उदक भरोना हे पळय शेवटी पळय कशें भोंवता ते हां शेवटी आजून उदक भरोना हांगा. फक्त जाळ घालून काडपाचें जाळ घालून आडोवपाचें आनी हें नुस्तें धरपाचें. माणूस आतां ब्लॉक करतात नुस्तें भितर आयलें की ना ते हांगा उरता मागीर लोट हाडाचें नुस्तें हांगाच उरता उदक हय आतां मानशिकार कोण आसा सद्या मानस कोणा कडेन आसा सद्या मानस आमचे गांवचे लोक हें करता आमी हांगाचे जे वाठारांत जे लोक आसा पळय न्ही प्रत्येक जाण आपल्याक अशें फावता ते प्रमाणे हांगासर मानस घालतात आनी जाळ घालतात आनी व्हण्ण ओडटात. तेका व्हण्ण म्हणटा एक ट्रॅप आसता उदकाचो भरती बरोबर सगळें नुस्तें भितर येता. ओके नुस्तें आयलें म्हणटकीर तें मागीर भरती हायटायड टॉप जालें की ना तेन्ना आमी तें बंद करतात. सो नुस्तें भितर उरलें सो लो टायटार सगळें उदक गेलें नुस्तें तितलें उरता. हां सो एक 4-5 जाण अशे भुरगे ग्रूप जातात आनीक नुस्तें तें धरता अशें स्पेशली जेन्ना ऑप्शन करना मानस ना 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 हें कितें सगळे गांवचो एकवट ह्या नुस्त्या वयल्यान म्हाका दिसता गांवचो एकवटूय उरता आमचो. हां ही कितें जाता सगळे आमी गांवचे लोक एकठांय जावन मानचे खातीर झगडी बी जायना ना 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 आतां झगडी पडपाच्यो चान्सीस आसात. कित्याक नुस्तें पचड आतां हे समज हे सारके प्रोजेक्ट येयले जाल्यार सद्या आमकां कितें आहा तेणी आतां कॅप्चर केले उपरांत त्या कितें म्हणटाले तुमी आमचे हितून भितर सरनाकात. आमकां एंट्री आसपाना न्ही हांगा मेन म्हणल्यार हांगा येना न्ही हें कांय उरपाना मेन म्हणल्यार. सो आतां हेज्या आमी आतां जे चलता ते पॅरलल आसा ती न्हंय आसा न्हंय आसा ओके सो ते न्हंयन जेटी येता हय हेजे आमचे ह्या बांदाच्या सायडीच्यान येता जेटी न्हंयचे देगेर
ओके. आणि तुमचो भंय आसा की जेटीन कोल हाडटले म्हणून? 100% आमकां हें सामकी भंय आसा आमकां की जेटींतल्यान साकून ते एक अनलोडींग म्हणले उपरांत आमकां चड करून भिरांत आसा. आतां आमी आनी कितें हाडलें जाल्यार चलता? ना ना ना, ना, आमची नाका. सगळी वतली आमची भाट सगळी वतली आमची सो जेटीत नाका, ते जेटीत कोल नाका हाडा. जेटीत नाका. जेटीत नाका. आतां माणूस ही पळय हांगा आसा फुडें आसा ही मानस. ही पळय हांगा आसा फुडें. इंडस्ट्रियल कोल आयलोच न्ही तो. त्यांनी सांगला की इंडस्ट्रियल हजार्डस जो वेस्ट आहा ते हँडल करता म्हणून. सो इंडस्ट्रीक म्हणटा आमकां कोळसो बीन लागतलो. तेन्ना ऑल्दो तेणी मेन्शन केलें ना कोळसो ना म्हणून, पूण तितून आमकां दिसता न्ही. हांव कोलाक काम केल्लो मनीस एमपीटी आसतालो. तू एमपीटीन आसतालो? सांग पळोवया. एमपीटीन काही कोलान काम केल्या उपरांत लोकांक सगळे फुफ्फुसान बी कोल भरता सारको हय जाता हय म्हणटा. हय. आमच्या स्टाफाचो जो कामगारां सुद्दां हें जालें घडलां. ऑपरेशन करून कशाचे तेचे गुळी काडले पोटान तेमी. हय. अरे उस प्लान का क्या हुआ इस वीकेंड पे चले क्या? गाइस? हिमाचल और केरला? नहीं यार, इट्स टू कोल्ड. तो फिर गोवा चले क्या? ओके, लेट्स गो फॉर इट. डन डन. डन. फ्लाइट टिकट्स तो बुक हो गई है. पर वहाँ घूमेंगे कैसे? रेंट कार बुक करे? ओके. ओके. अरे यार, ये तो बहुत एक्सपेंसिव है. अरे हाँ. गोवा है यार, बाइक ले लेते हैं. ओके. भैया हमें रेंट बाइक देखना है, कुछ नया पावरफुल स्टाइलिश. कितना दिन के लिए चाहिए? 2 दिन के लिए. तो ये वाला लीजिए, होंडा का डिओ 125 ओह सीसी। नाइस. The all-new Honda Dio 125. Bold design, powerful 125cc performance, and smooth rides made for Goa. रेंट कार नहीं लिया वो बेस्ट डिसीजन था. बहुत ही कंफर्टेबल राइड थी और काफी स्टाइलिश भी है. और हैंडलिंग भी स्मूथ है. ऑल्सो इट वॉज अ ग्रेट फन. यस. Honda Dio 125. Rent it, ride it, live Goa. फ्रॉडुलंट रिपोर्ट दिलो हांगा मॅनग्रोव्स ना म्हणून. तुमकां आतां दाखयता मॅनग्रोव्स म्हणल्यार कितें तें आनी खंय आसा तें. न्हंयचे फूल देगेर पळय मॅनग्रोव्स आमचे. हांगा हय, बरें. आनी हें बी एका आमी व्हडलें म्हणटाय पळय. हें कितें आतां जरगती उदक येता न्ही तेन्ना हें फुल्ल भरता. हां. म्हणल्यार फूल मून न्यू मून जाता तेन्ना हें फूल भरता. आनी तेन्ना उदक भरलें म्हणटकच कितें करप ती मुखार जाळ घालप. हां. आनी जेन्ना सुकलें न्ही उदक सो जें नुस्तें भितर येता तें थंयच उरता मागीर. तें आमकां नुस्तें धरपा मेळटा. ओके. आनी ह्या न्हंयक कशें आसा, ह्या न्हंयक आमचें शेवटो, आमचें स्टेट फीश, मागीर तुगेलो तांबूस, चणक, पालू, मागीर खोर्च्यो, कुल्ल्यो, हे आमची सामकी हांगा एबंडन्स ऑफ फीश. म्हळ्यार तुका आतां सांगता आमी, तुका जाय जाल्यार आतां धरून दाखयता हांव, असो देवन धरून दाखोवपाक शकता. इतलें हांगा नुस्तें. आनी बारीक आमचें सुंगट, पोटी. आमी कोणाक जाल्यार सांगवात वचून हय हांवें दिलां. सांगवात वचून दिल्या. जाळ पसून तुका हांगा घालपाक गरज ना, हातान नुस्तें धरपा जाता. हे पळय तुका बारीक जर कॅमेरा झूम केलो न्ही, तुका ते बारीक दिसता ते आमचे हेजे सुंगटाचे पेटे पळय भोंवता. ब्रिडींग. हय, ब्रिडींग चल्ला. सो इतलें सगळें डिस्ट्रॉय करून कितें फायदो आसा? सध्या आमी हें क्रॉस करूया. ओके. आनी मागीर उलोवया. ही जी आतां आमची हें येता अमास पुनव येता न्ही, हेका आमी शिगम्या धरणी म्हणटा. हां. आनी शिगम्या धरणी म्हणल्यार ह्या धरणे नुस्तीं सामकें चड. कित्याक लागून आतां विंटर काबार जाता आनी समर येता तेन्ना नुस्तीं वयर येता. आनी नुस्तें फिडींग करपाक भितर येता, इनलँड येता. सो ह्या धरणेक सदांच म्हज्याय भाटां भितर 2 होण्णां आसा. आमी ती अमाशे पुनवे धरता. सो ह्या धरणेक सदां म्हणटा आमी शिगम्या धरणे नुस्तीं चड. सो आतां आमी रायट टायमार आयल्या. सामकें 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 रायट टायमार आयले. शिगम्याचे दीस. शिगम्याचे दीस सामके. आनी शिगम्या दीस म्हणल्यार आमी जाणा गोंयकारां, शिगम्या म्हणल्यार वातावरण सगळें तापून आसता, जागृती आसता. जागृत आसता. आनी रॉंग टायमार आमच्या हातान पडले हे सगळे. हे ऑफिसर जावं, हो आमचो कोण तो प्रोजेक्ट प्रोपोनंट जावं, रायट टायमार आमच्या हातान शिगम्या दिसा आमच्या हातान पडले.
शिगमा दिसांनी गोंयकार चडूच जागृत सामके आसता. सामके जागृत जाता सामके जागृत आतां जाता बारीक पळय तूं एक्रॉस गोवा जी एज्युटेशन्स आसा पळय शिगम्याचे हेतून सामकी सामकी ती वचत वाडटा तो राखणदाराचे थंय सामके नाल्ल सामके दवरून सामके बिवरून सुरू सामके जाल्ले सामके तशें आनी हांगाय होय जागो राखण्यालोच अच्छा होय जागो आमगे सगळो राखण्यालो ही आमची राखण्याली भोंवपा वाट सो काल आमचे एक मनशान कोण तरी बायट दिल्ली की इव्हन हांगा प्रोजेक्ट ताणें हाडलो जाल्यार पासून तो काबार जातलो म्हणून कित्याक हो पायटीन सो कित्याक हो जागोच राखण्याचो हे आमचे गांव आसा असोळडे धर तूं कुडचड्यार आमचे मिराबाग धर तूं मागीर पुरूस मारू धर तूं आमचे शेळवण हे सगळे राखण्या जागे आमची पसून हांव असोळड्यां पडटा पूण आमची होळी स्टार्ट जाता ती शेळवणच्यान स्टार्ट जाता बेतकातरच्यान सो हय हय तूं हय बेतकातरच्यान आमची होळी स्टार्ट जाता सो वी ऑल आर इंटर कनेक्टेड आमचे जितले गांव आसा सेपरेट अशें कांय ना थंयच्या आमचे खुटये कडल्यान न्ही हय खुटये म्हणून आमी एक देवी आसा आमची भाटांतली देवी ती सो थंयच्यान आमची असोळडेकाराची होळी स्टार्ट जाता सो तूं धर आमचे शेवणकार धर ऑर्डरकार धर असोळडेकार धर कोटमकार अवेडकार मागीर कुडचडकार आमी सगळे म्हणल्यार इंटर कनेक्टेड आमचे रिलीजन जावं कितेंय जावं म्हज्या घरा कडेन आजुनी जेन्ना चवथ आसा तेन्ना माटोळी आमचो तो रामचंद्र म्हणटा शेवणच्यान माटोळी हाडून पावयता सो एक अशें कितें गांवां जावप म्हणल्यार हें सगळें हें एक आमचो बारीकसो संवसार जो आसा इकॉलॉजी सोड तूं सगळें काबार जावपाचें सगळें बिलीफ सिस्टम सगळें आमचें जें पोट धर तूं हांवें नुस्तें ह्या न्हंयक धरपा शिकलां हांव नुस्तें धरपा सामको एक्सपर्ट कुल्ल्यो बिल्ल्यो धरपा सामको एक्सपर्ट सो आमी व्हडणां म्हजी 2 व्हडणां आसा सो ती व्हडणां धरता आमी आतां जाळ घालून आयले आमी हय ती मागीर आतां सांजची 3 सुमार वयर काडटले सो ती फाल्यां नुस्तें मेळटलें आमकां आमची धार्मीक ज्यो बाबी आसता पळय शिगम्याच्यो होळयेच्यो नाल्ल फोडपाच्यो बी न्हावपाची पळय न्हू ते आमी येत न्हंयचेर करता आमकां सगळें बंद जातलें ते शिगम्याक जेन्ना आमी न्हावपाक येता पळय न्हू जेन्ना शिगम्याक आमी होळी घालपा पयलीं न्हाता पळय न्ही तेन्ना आमी येत न्हंयचेर येता आतां आमचो तो गांव आसा वर्रा म्हणटा आमचो न्हंयचे कडेन सगळे गांवचे लोक न्हावपा येतात आनी ते धार्मीक जे नाल्ल उदकां उडोवपाचो जे आमची परंपरा ज्यो आमची आसा बाबी ती आमी हांगाच करतात आतां ह्यो जर हांगा आमकां कांय करपाक मेळना मेळपाना आमकां आता तुम्ही बाजारांत जे पळय कितें आकूर म्हणून घेता पण त्यात हांगा जाता आतां हे हांगच्यान अबे अबे एलिक्स या आमच्या बाजारान आमी एका उपोट पडटा हे भाजयेक आनी हे आमी पळय फ्री ऑफ कॉस्ट खाली येवपा जाय आमी आनी काडपा जाय इतलेंच आनी काल ते सांगताले पळय आमी ते झगडटाले तेन्ना मॅनग्रोव्स ना म्हणून एक रिपोर्ट दिला न्हंयची देगेर तुमकां अशें दिश्टी पडटा पूण इनलँड पसून हे पळय मॅनग्रोव्स आसा ही सगळी चिपे झाडां हे ते सगळें भितर पावल्या आतां चिपे झाड तूं काल एक एक्सप्लेन करता म्हाका ते मँग्रुव्जाक चिपे झाड म्हणटा नो बेसिकली मॅनग्रोव्स इज अ वायड कन्सेप्ट म्हळ्यार कितें तातूंत भितर 2-3 10 तरे झाडां येता मॅनग्रोव्स म्हणल्यार कितें जे आमची रिवर बँक प्रोटेक्ट करता एकूच झाड मॅनग्रोव म्हणपा येना तुवें खूब तरे झाडां ती आमची रिवर प्रोटेक्ट करता ताका मॅनग्रोव्स म्हणटा सो आमची रिवर बॅड जी आसा ती चिप धर तूं आंकरिणी धर तूं ह्यो सगळ्यो आमची रिवर बॅड प्रोटेक्ट करता पिपळ लागता पयलीं हांगा कितें आसलें आमी ल्हान आसले न्ही तेन्ना ती चिप म्हणटाली न्ही आतां आमी दत्तराज म्हणटा ती चिप म्हणटाली न्ही ती आमी पयलीं येताले बांदार चिपां तितून मिठून तितून बारीक मिरच्यो त्यो बारक्यो मिरच्यो मेळटाल्यो त्यो आनी तेजे आमी भरत म्हणटाले तें करताले आनी तें इतलें बरें लागतालें न्ही ती तो चव आतां भुरग्यांक कांय खबर ना तो इतलो कितें आमी कितें घराडे आमगे भुरगीं म्हणले हें कसलें फळ गावना तेंका पळोवन तें उमेद दिसली तेणी फोटो मारून दवरलो इतलें सुंदर तें फळ दिसता आनी आतां अशें दिसता की तें सगळें पर्यावरण आतां नश्ट जावपाक हेजें येयलां आनी कांयच ना आमी तुमकां सांगपाक गरज ना कॅमेरा झूम केलो अती बेश्टो कॅमेरा वर पळय मुळां काम ते करता सगळी वॉशावर जाता पळय पळय गांव बांदून दवरल्या सगळी न्हय समज ती झाडां गेली न्ही हें सगळें कोसळटलें सकयल हय सो ते आतां सॉयल इरोजन सगळें हाडून दवरता आतां आमी न्हंयच्या कुशीक वता दिसता पावले अशें न्हंय कडेन एक पळयलां आमी की फक्त गांवचे जाणटे न्ही भुरगे बी ह्या प्रोटेस्टान पयर काल पणजे आयिल्ले सो दीस इज नॉट जस्ट अबाउट ट्रेडिशन बट ऑल्सो अबाउट फ्युचर हांगचे फ्युचर आसा पळय तांचे सामकें स्कुलांचे भुरगे उमेदीन आयले आनी सी दीस इज वॉट यू नो सोसायटी म्हणटा ती इट इज अ चेन एक सोसायटी फक्त भुरग्यांची म्हणपा जायना बायलांची म्हणपा जायना जाणट्यांची म्हणपा जायना आतां जाणटेल्यांनी आमकां शिकयला म्हणून ही वस्त आमकां कळ्ळ्या
आमी हे बुकान काय शिकोवना आमकां बाबा अशें अशें जाता म्हणून, आनी आमचें एज्युकेशन सिस्टम आमकां शिकोवपाकूय शकना की बाबा अशें घडपाक शकता म्हणून, चीप मारले जाल्यार न्हंय कोसळटा म्हणून. सो आमच्या जाणटेल्यांनी हें आमकां शिकयलां, म्हज्या आवय बापायन म्हाका शिकयलां, तेंच हांव फाल्यां भुरग्यांक शिकयतलो. सो आतां असलो एक कितें प्रोजेक्ट येवप म्हणल्यार जातलें कितें, फुली चेन ब्रेक जातली. आमी आमच्या भुरग्याक, म्हज्या आवय बापायन जें म्हाका शिकयलां तें हांव भुरग्यांक शिकोवपाक पावपाना, कित्याक तांकां कितें दाखयता, खंय दाखोवप तांकां चीप म्हणटा ती. सो भुरग्यांक हांव कितें कोर्स शिकोवपाक पडटलें. ओके. ओके, सो आतां कॅमेरा हे केल्यार कळटा आतां तुमकां. म्हाका सांग, जस्ट फॉर आमची फर्स्ट टायम विजीट हय, म्हणून हय, हय, आतां आमी मागीर कॅमेराय गुणोवया, हय, पुणून आतां हांगा जेटी येता काय हांगा हें काबार जातलें म्हणून भिरांत आसा? ना, हें काबार हो जेटी सायड एक्चुअल खंयची? ही एक्चुअली सायड ही हांगच्यान full side. सायड जेटीची आणि 2 किलोमीटर. हांगच्यान 100 मिटरांचेर घर आसा. आतां आमी देंवन येयल्या थंय 100 मिटरांचेर घर आसा. म्हणल्यार जेन्ना पळय हांगा जेटी येतली तेका ही झाड दवरपाना, ही झाड सगळी आयडियली आमी जे जाग्यार उबे आसा थंय ही जेटी येता. जेटी आसा. जेटी आसा. आणि हांगच्यान लागीं हांगा समज 200 मिटरांचेर तुगेली चौगले जेटी आसा. हेजे रायट सायडीच्यान आमच्या आतां हे रायट सायडीच्यान चौगले जेटी आसा. आनी एक जेटी आसा ती हे सायडीच्यान टिमलो कंपनीची, थंयच्यान एक जेटी आसा. म्हणल्यार आतां 2012 जेन्ना बंद आसा ते मेरेन ते आतां बंदच आसा, आयडलच आसा. आणि ह्यो सगळ्यो अनलोडिंग जेटी, आणि तारकारान जे प्रपोज केल्या ते लोडिंग जेटी. लोडिंग आणि अनलोडिंग जेटी. लोडिंग आणि अनलोडिंग म्हणल्यार हांगा म्हाल हाडून तो अनलोड जावन परत लोड जातलो. सो तुम्ही यू कॅन इमॅजिन द एक्सटेंट ऑफ पोल्युशन. एक्झॅक्ट भिरांत कितें तुमची की एमपीटींतल्यान कोल हांगा हय हय येतलो, आनी हांगा अनलोड जातलो, हांगा ते स्टॉक करतले आनी हांगच्यान मागीर ते खंय ट्रान्सपोर्ट करपाचो, तो रेल्वेन धर तूं नाल्यार डंपरान, हांगच्यान ट्रान्सपोर्टेशन जातलें. हो जागो कित्याक ना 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 एक सांगता, हो जागो कित्याक, हो बरो क्वेश्चन. तुम्ही जर एमपीटी टील वेस्टर्न घाट म्हळ्यार जर तुम्ही पळयलें न्ही जाल्यार दीस इज द ओनली प्लेस, एमपीटी काय तांकां आनी वाडोवपाक मेळना. सो दीस इज द ओनली प्लेस दे आर गेटिंग टू एक्सपांड देर ऑपरेशन्स. म्हळ्यार शेळवण हो गांव जर हो आमचो वाठार जर सोडलो न्ही तांकां आनी तांचे फुडें आनी खंयचोच जागो ना. कित्याक लागून सगळे त्या वटेच्यान तुम्ही लोटले धर तूं, राय धर तूं, त्या वटेंतल्यान बोट जावन शिरोडेच्यान जर तूं आयलो न्ही असो जागो तांकां खंयच मेळना. सो दीस इज इजिली एक्सेसेबल फॉर देम. रेल्वे ट्रॅक लागीं आसा, सगळें आपलो फायदो पळोवन हें करता. आनी हो डंपिंग ग्रावंड म्हळ्यार कितें, आतां इनिशियली तेंच्यांनी ऑर्डर 3 मिलियन आनी शेळवणां 3 मिलियन म्हणल्यार 6 मिलियन टन. 6 मिलियन टन म्हणल्यार 7 लाख टन. तुम्ही इमॅजिन करपाक शकता की कितलो हांगा कोळसो येतलो तो. सो मिनी पोर्ट खंयचो, आनी फाल्यां एक्सपान्शन जातकच तो एमपीटीच्याकय 4 पटीन व्हडलो जातलो. आनी आतां जाला कितें, एमपीटीक आमकां असो दुबाव मारता की एमपीटी आतां एजिटेशन चल्ला, सो थंय ते कितें तरी बंद करतले आनी हांगा हाडून आमच्या अड्ड्यार घालतले. आमकां काबार करपाचो प्लॅन आनी काय ना. आमचो गांव फुडें एक्सपांड जातलो. वाडत वतले. एक्सपांड करतले. आमी पंचवाडीच्या लोकांक बी उलो कित्याक मारता, त्या वटच्यान आतां पंचवाडी, आमी त्या लोकांक उलो कित्याक मारता, फाल्यां ह्या वटच्यान जाता तशेंच त्या वटच्यान जातलें. तुमकां तेवटेन गेल्या पंचवाडी, ते पंचवाडी, ते पंचवाडी. सो टेक्निकली हांव सावर्डे कॉन्स्टिट्युएन्सीन ना, कुडचड्यार आसा सद्या, कुडचड्यार आसा. हय हय हय. सावर्ड्या तेवटेन कशें त्या वटच्यान सावर्डे पडटा. याद करची पडटा. हय हय हय. सो वर्च्युअली आमी पळयत जाल्यार हांगा जेटी जाली जाल्यार आमी हांगा उबे आसा थंय एक व्हड रस्तो जातलो आनी ह्या रस्त्यारसून गाडयो भायर सरतल्यो. आतां ताज्या खातीर कितलें डिस्ट्रक्शन जावपाचें आसा तें आमी सांगपाची गरज ना. तुमी जर कॅमेरान पळयत जाल्यार तुमकां दिसता की कितलें डिस्ट्रक्शन जावपाचें आसा. सो तातूंत 2 जेटी येता, एक हांगा प्रपोज्ड आसा आनी दुसरी होडार ह्या गांवांत आसा जेटी. सो आमी हांगच्यान होडार म्हणून वतले, पूण ताचे पयलीं आमी फेलिक्स बाबाक विचारलें की हे मानशेचे स्पेशल म्हणजे कितें खासियत, वॉट इज द हायलायट ऑफ हांगा जी मानस आसा ती. सो वी विल आस्क हिम की खासियत कित्याक, कारण आमी जेन्ना खंय वता ऑन ग्रावंड रिपोर्ट करता तेन्ना अश्यो बारीक बारीक म्हायती आमी हेज्या खातीर लोकां मुखार हाडटा की लोकांक तें कळपा खातीर की आमच्या गोंयान फक्त बिचीस ना जाल्यार ह्यो अश्यो बारकेल्यो गजाली आसा ज्यो पुर्वापार पासून आमी सांबाळून आयिल्ले आसा. सो एक म्हणजे आंकूर घेवन भोंवता. दुसरें हांगा मानशेचे तुवें सांगिल्लें एक स्पेशल कितें तरी हें आसा म्हणून. हय, आतां ही जी माणूस आसा ती मानसीचे आमकां 2 फायदे आसा. हे मानसीचे जेन्ना ही मानस हांगा आसा तेन्ना आमी कितें करता, जें उदक भरता जावं सुकता ती फोळी घालून आनी तितून चिकोल घालून ती आमी आडावन दवरता आनी ह्या जाग्यार आमी सगळें नुस्तें
जें नुस्तें आसा न्हू नुस्तें पोसून हातूंतल्यान आमी सगळे गांवकरी एकठांय जावन एक दीस असो येता की त्या दिसा हांगसर आमी सगळे एकठांय जावन हें नुस्तें मारता आनी सगळे लोक वांटून खाता. दुसरी स्पेशालिटी ह्या माणसीची म्हणल्यार जेन्ना ही माणस हांगा सावन फळी घालून आडायता तेन्ना हांगच्यान मातशें वयर गेले जाल्यार ह्या बांद सोडून वयर गेले जाल्यार थंय आसा शेतां. जेन्ना हें उदक आमी हांगा आडायता तेन्ना जी न्हंयची सॅलिनिटी जी आसा ती शेतां मेरेन पावना जावपा खातीर आमी हें उदक हांगा आडावन दवरता आनी थंयच्यान आमकां त्या शेतांतल्यान भांगरा सारकी पीक येता. ओके, सो उदक खारें उदक थंय पावना, शेतां मेरेन पावना ह्या खातीर आमी हांगा आडावन दवरता ती. सो अर्थाचो अर्थ स्वार्थाचो स्वार्थ दोन्ही जाता. नुस्तें मेळटा, नुस्तें मेळ्ळें आनी आमच्या शेताचें शेतूय जालें. दोन्ही गजाली. आनी दोनूय ह्यो गजाली. पयलीं पासून आयिल्ले आसा, ह्यो आतांची टॅक्नॉलॉजी न्ही. ना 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 ही आतांची न्ही. आमी ल्हानपणा साकून हांगसर येवन येता हांगा येवन हें नुस्तें मारप, ह्या चिखलान लळप, इतली मजा येता ह्या चिखलान लळपाक, शी सांगूंक नाका, इतली मजा येता हांगा. खुबशान मुलतानी मिट्टी बिट्टी तोंडाक लायता लायता ते भशेन. ओके, सो आमी गोंयची मुलतानी मिट्टी, सो आमी हांगच्यान वतले आनी दुसरी जेटी खंय येता ती आमी पळयतले. आनी एक्चुअली वाटेर वतना देव बरें करूं म्हणटा, कारण आनी ते गांवकाऱ्यांनी आपलो वेळ काडून आमचे बरोबर सद्या ते भोंवता आनी जितली परमिशन्स जाय वचपा खातीर तांणी ऑलरेडी परमिशन्स घेवन दवरिल्ले आसा, ताका लागून आमकां शूटूय करपाक इजी जाता. रस्ता पावस मरे जॉन बाब टायर झोल्या मरे, ब्रेक आनी केस लागतले. मुझे भाशे हड्डे जाले इथे. हॉड चेंज कर मरे, कितें टायर चेंज कर मरे. खंय चेंज केला बरे? येच योकोहामा टायर एक्सप्रेस. ओय, योकोहामा टायर एक्सप्रेस, सगळे टायर सोल्युशन एका जाग्यात. नवे टायर्स विथ 5 years अनकंडिशनल वॉरंटी. वाह मॅगविल्स, वाह टायर चेंज, टायर सर्विस, वाह नायट्रोजन गॅस, व्हील अलाइनमेंट अँड बॅलन्सिंग, अरे वाह. पेपरलेस बिलिंग आणि जायते. हे सगळे बेस्ट प्राइस आणि एक्सप्रेस सर्विस आहा. गाडी सारखी बटर आणि सर्विस सारखी फास्ट मरे. फास्ट नो, एक्सप्रेस. योकोहामा टायर एक्सप्रेस, ऑपोजिट सनशाइन हॉस्पिटल, आलेम हायवे, मारगांव. आनी मग दोतरा घेवत मरे. पळय कुळकरां म्हटलें की याद येता आमची ल्हानपणांतली, आनी अशेंच बारीक बारीक व्हाळ आशिल्ले, त्या व्हाळारसून जेन्ना पूल नासता पूण हे आतां खास करून माड कापलेलो आसा ताजे खोड घालून लोक ते क्रॉस करता. आमी जेन्ना हांगा पणजेच्यान आयले तेन्ना आमकां दिसलें की जेटीर वचपा खातीर एक व्हडलो रस्तो आसतलो आनी त्या रस्त्यान सुशेगाद गाडी व्हरतले, थंय उबे रावतले आनी शूट करतले म्हणून. पूण हांगा पयल्या इमेजिनूच करूं शकना की कोण तरी ह्या असल्या जाग्यांचेर, की जे जागे आमी सांबाळून दवरिल्ले आसा त्या जाग्यांचेर जेटी हाडपाक सोदता. आतां वेदर इट इज कोल ऑर नॉट कोल, पुणून ते जाग्या हातूच कित्याक लावप हो म्हाका एक प्रश्न पडटा की फुडारान हे जागे तशे रिस्टोर करपाक मेळटले काय ना म्हणून. कारण हे इम्पॉसिबल रिस्टोर करपा खातीर, कारण हे आतांचे न्ही, हे शेकड्यांनी वर्सां पयलीं पासून आनी दीस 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 हळू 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 करून हे जागे तयार जाल्ले आसा. सो आमी पावले तो काय म्हळ्यार होडार. होडारच्यान हांगा दुसरी जेटी येता. दुसरी जेटी तर ताका आमी ट्रॅक रेल्वे ट्रॅक क्रॉस करून वचचें वचचें पडटा. ओके, सो वी वील गो आनी थंयच वचून तांचे कडेन उलयतले की एक्झॅक्टली जेटीचे विशय कितें तो दुसऱ्या जेटीचो विशय. असो सरळ वचपाचें. आतां हांगाय बीन पळयत जाल्यार तेका आतां हांगाय बीन अप्रोच रोड ना. हां, हांगा लागता तेका ही रेल्वे ट्रॅक आतां. ओके. सो हो रेल्वे ट्रॅक लागले उपरांत तेका थंय वयतलो जाल्यार आरोबी लागतलो. हो वड आसा. हो वड आतां कितलेशेच वर्सां पयलींचो. आमी ल्हानपणाच्यान तो असोच पळयतात. आमी जे ल्हान आशिल्ले न्ही, पण तो असोच पळयता. म्हणजे जी व्याप्ती अशी आसा म्हणजे वरां पयलींचो आसतलो. म्हणजे खूब 300-400 वर्सांचे बी आसता वड ते. असो येता.
सो रेल्वे ट्रॅक क्रॉस करून आमी पाविल्ले आसा होडारच्या कुळागरान आनी आतां जी फाटल्यान तुमकां दिश्टी पडटली थंय येता जेटी जी दुसरी जेटी प्रपोज्ड आसा आनी एक्सेस खंयच्यान वचपाचो एक्सेस आमी जो आयल्या पळय न्हय एक्चुअली आमी आयले ते मदीं तुमी 2-3 घरां पयलीं आसतलीं ते लोकांक एक्चुअली एक्सेस ना ते लोक ते आमी ट्रॅकार जे फुडें आमी गाडी दवरल्या थंय दवरून लोक आपल्या कितले वर्सांनी थंय ये वच करतात तेजे सोडून आमकां खंय तर एक्सेस ना हांगा आतां जे तेणें प्रपोज केल्या ही जेटी ह्या जेटी खातीर तेणी आरोबी ते मागतात तो आरोबी एवढे येता व्हडलो दोंगर आसा निवळ केल्लो आसा तो तेणी निवळ करून दवरले आसा आरोबी म्हटल्यार रेल्वे ओव्हरब्रिज हय रेल्वे ओव्हरब्रिज ते आतां आरोबी सांगपा म्हळ्यार कशें आसा आमगे जो MDR जो आसा तो म्हाका हार्डली 20 मिटरसून आमचे जे विड्थ आसपाना म्हाका 15 ते 18 मिटर आसतलो हय ओके 15 मिटर जो आमगे जो MDR आसा तो MDR सोडून तेंचो जो आरोबी प्रपोज जो आसा ताका 80 मिटर्स जे विड्थ जातात पूण आमी अंदाजे जर पळयलें जाल्यार आमकां 4 आमचे जे MDR आसा ते 4 रस्त्या इतली विड्थेचे आसतली 80 मिटराचो रस्तो हय हय जे गांवांक हांगा एक ट्रेडिशनल इतली 100-200 वर्सां पयलीं जी घरां आसात त्या घरा खातीर आमी हांगा बारीकसो हे अंडरपास मागताले तेन्ना ते आमकां सरकारान दिलें ना आनी ह्या प्रोजेक्टा खातीर 80 मिटर विड्थ ते घेवन ते हांगा वस्त्यार हांगा रोड देंवयतले फक्त आमकां गांवच्या कांय फायदो ना फक्त हो प्रोजेक्ट हांगा हाडपा जाय आनी आमचे लायफ बेटर करपा जाय ह्या उद्देशान हांगा येता आनी म्हणून आमी ताका आमचो विरोध आसा हय हो आतां लोकांक हो दोंगर जो दिसता दोंगर कापून ते 80 मिटर विड्थ करून ते आतां ते हांगच्या रेल्वेचो ओव्हरब्रिज येतलो थंयच्यान हो तो एटॅच आसा हो एक एक्चुअली तो पयलीं ओरिजिनल फूल एक हिल तो आनी तो हिल मदीं कट करून रेल्वे ट्रॅक गेल्लो आसा आतां तो फूल डड हिल आसा तो कट करून हांगा आमचे ते हांगा ते रोड हांगा एक्सेस ते मागतात आतां सरळ हांगा गेलो जाल्यार हेवटेन जेटी येतली हांगा आतां सद्या बार्ज बी लायिल्ले आसा हय ह्यो कितें बार्ज कशें आसा हांगा पयलींच्यान एक हांगा चिगुले बारीकशी हांगा अनलोडींग जेटी आसा जो आमचो नॅशनल जो आमचो नॅचरल पयलीं पळय जो वयर येतालो तो एक लिमिटेड आमगेले जे गांवचे लोकांचे ट्रक आसताले आनी एक लिमिटेड आमगे जातालो कोणाक कांय प्रॉब्लम जायनालो पूण आज जर हो जो कोल प्लांट आयलो न्ही जाल्यार हांगा जेटी येतलीच पूण ह्या जेन्ना जेटी येतली तेन्ना कोस नाल्यार आनी इतर साहित्य हांगा पावलें जाल्यार ते हांगा डंप करपाक जाय आसतलो सो ह्या जाग्या खातीर हे सगळे भरतले फिलिंग जातले सगळी माड वतले तीच भिरांत आसा आमी जी सगळी माड वतले सेम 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 सो म्हाका दिसता 15-20 हजार जे माड आसा तेजे सगळे वतले नाशेड जातली आनी जे आमी पयलीं जे उलयल्या ते तांकां घडटले सेम जातले सेम जातले फक्त जाग चेंज आतां तेणें कितें जालां फर्स्ट टायम बींग थंय एक्सेस ना म्हणला आनी तो तेणें पेंडींग दवरला आनी स्ट्रेस हांगा घातला वो करतले हय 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 स्ट्रेस हांगा घातला अशें हांगा सेम न्ही आमकां नाकाच न्ही तो बरें हांगा जो प्रोजेक्ट आसा जाल्यार आमी वचपाक घरा आनी खंय वचचें पडलें आमकां कित्याक आमी हार्डली 50 मिटराची आमची घरां आसा हांगा आनी तुजे भाट बी हेवटेन म्हाजी भाट आसा आमची घरां आसा सगळी आमची फॅमिली हांगा आसा आनी सगळे गांवकारी आसा आनी एक गोश्ट म्हणल्यार आमची शिगम्याची जे पळय हांगा जे ट्रेडिशन जे आसा पळय न्हू हेच नेचर जाता मागीर आमी वचपाचें खंय ओके सो हांगा सगळे आमचे हांगा आसा जावो पळय हांगा आमी मरो पळय हांगा जाले हांगा वयर आनी एक आमगे दुर्गेश म्हणून वयर हांगा बारीकशे देवाची एक आमचे हें आसा एक सासाय आसा ती गेली एक म्हाका सांग एक प्रश्न आतां कोण उत्तर दितलो तो खबर ना तुमचो आमदार मंत्री आशिल्लो एनवायरमेंट मिनिस्टर आशिल्लो कळ्ळें म्हणजे जेच्या खात्यान हें सगळें पडटा आतां म्हाका तुमचे कोणाचेच पॉलिटिकल अफिलिएशन खबर ना आनी म्हाका जाणा जावन घेवपाची हें ना कारण तुमचें एक अफिलिएशन आसा गांवा वटेन की गांव वाचोवपा जाय म्हणून पूण हो उत्तर म्हाका खंयच मेळना की तुमचो जर आमदार एनवायरमेंट मिनिस्टर आशिल्लो जाल्यार ही फायली आतां ह्या लेवलार म्हणसर पावल्यो कश्यो तो पयलींच बाबा स्टॉप कारण म्हाजो मतदारसंघ हांव हें आसा ताका कोण उत्तर दितलो खबर ना तू जाल्यार तूं उत्तर हांव दिता कित्याक लागून म्हाका दिसता सुशांत हे बाकीचे सगळे खंयच्याय तरी पार्टीचे मेंबर आसतले हांव खंयच्या पॉलिटिकल पार्टीचो मेंबर ना खंयच्या NGOचो मेंबर ना आनी कित्याचो खंयच्या देवस्थान कमिटीचो कित्याचोच मेंबर ना सो हांव आन्सर दिता हाजें आतां हो जो क्वेश्चन तुमी विचारला तो क्वेश्चन आमच्याय मनान खूब टायम घुंवता कित्याक ताजे फुडें एनवायरमेंट मिनिस्ट्री आशिल्ली तेन्ना ताणें तें ताजे पर्सनल इंट्रस्ट असो धरून विड्रॉ कित्याक करूना सो हाजेर आमी ताका क्वेश्चन केलो आमदाराक पूण कितें आतां समज जाली ताजे कडल्यान केन्ना तरी एक मिस्टेक घडली पूण आतां सद्या तो आमचे बरोबर येता म्हणून आमी वगे आसा सो ताजो स्टँड काल पसून आमी पळयलो जाल्यार तो आमचे बरोबर आसा मातसो लेट आयलो बट ही स्टेड विथ मी ही स्पोक फॉर अस सो ताका लागून आमी वगे आसा पूण हो क्वेश्चन तुमच्यात न्ही हो सगळ्या कुडचडकारां तकलें क्वेश्चन आसा की बाबा जेन्ना आमचो आमदार एनवायरमेंट मिनिस्टर आशिल्लो आनी तेन्ना ताका खबर आशिल्लें की बाबा आमकां गांवकारांक हो प्रोजेक्ट नाका म्हणून सो हांव जर मिनिस्टर आशिल्लो डेफिनेटली हांव तो प्रोजेक्ट तेन्ना स्क्रॅप करता आशिल्लो सो ताजी ती रिस्पॉन्सिबिलिटी आशिल्ली की तेणें तो स्क्रॅप करपाचो बट नेवर टू लेट म्हणून आतां सद्या सपोर्ट करता म्हणून
वॉट टू से बेटर लेट देन नेवर. ओके, ते म्हणून आमी मुखार सरता कित्याक काल बी तो आमचे बरोबर आशिल्लो. ही स्पोक ऑन आवर बिहाफ. सो या मनीस मिस्टेक करता आनी कितें सांगतले. आनी एक गोश्ट कशी आहा की आमी अर्दो आमची पार्टी आसतले पूण हो विशय जो आसा जो प्रोजेक्ट जर आयलो, कोर्स जर आयलो जाल्यार हो BJP मनीस हेका बाबा कोर्स लागपाना, एकदांच लागपाना अशें ना. सो प्रत्येक मनशाक लागतलो आनी पार्टी जे आमी आसा तें एक पार्ट वेगळो आसा. हो आमचो विशय जो आसा आमचो लायफाचो आसा, आमच्या भुरग्याचो, आमच्या फॅमिलीचो आसा, आमच्या फ्युचराचो आसा. सो आमी ते टायमार खंय आमगे कॉम्प्रोमायज ना. आनी म्हाका दिसता इवन पक्षाचो सुद्धा तसोच रोल आसपाक जाय. शुअर आमचो आतां मनोज नायक आसा तो एक्चुअली आतां आसपाक जाय आशिल्लो पूण आतां ते कांय पर्सनल कामा खातीर आज ना तो. तेणें जे लीड जी घेतली तोय आमच्या मंडळ अध्यक्ष आहा. ओके, सो जेन्ना गांव येता तेन्ना पक्ष पक्ष फक्त इलेक्शनाक आमी असले पक्ष न्ही. कोणा मत आमी जर चिंती उरल्या जाल्यार पक्ष नाल्यार आमी कितें. ओके, आमचे बरोबर दोग जाण आदले सरपंच आसा. म्हाका दिसता तुमी उलयल्यार बरें कळ्ळें. तुमी आदले सरपंच हांगचे. हांव सरपंच म्हळ्यार 5 वर्सां हांव डेप्युटी सरपंच जालो आनी 5 वर्सां हांव 3 वर्सां हांव सरपंच जालो. पूण पंचायत खंयची? पंचायत असोडा पंचायत. पंचायत. पूण म्हाका दिसता आतां खुबशे आतां लोक काल गेल्ले. म्हागे गाडी मातशी खंय हें जाली, प्रॉब्लेम जालो आनी हांव उरलो. नाल्यार हांव पणजे पावपाचो. आतां सांगपा म्हणल्यार आतां आमी सगळे भोंवन येयले, सगळे माड बी पळयले, सगळे पर्यावरण पळयलें. 20-25 हजार सुमार सद्या नाल्लांची झाडां आहात. इतली झाडां आसा. आनी पयर आमची ग्रामसभा जाली तेन्ना ग्रामसभेक हो प्रश्न येयल्लो. हो ग्रामसभेक होवन हे जेटी नाका म्हणून पंचायत मेंबरांनी हो तेजेर आवाज केलो. म्हाका दिसता कितें आतां आमी नाका म्हणटा बरें, हांव सगळ्यांक नाका, सगळे गेले न्ही. आतां काल आमदार गेलो, सगळे गेले म्हणटा. पूण हांव सद्दां EC क्लियरन्स हें दिवपाचें न्हू. एनवायरमेंट क्लियरन्स तें दिवपाचें न्ही. तेजेर आमदारान मातशें लक्ष घालपाक आसलें. तेच म्हणटा की पयलीं ताणें लक्ष घालपाक. आतां सद्या आसा तो हें म्हत्वाचें. पूण हांव त्या खातीर म्हणटा हांव. आनी लोकांचें मत अशें आहा की हेजी रेंज आहा न्ही कोडतडी न्ही ती धड्यारूं पावतली. म्हणजे प्रत्येक मनीस हांगा जागृत जाल्ले आहात. आनी प्रत्येक मनीस आज धड्या वयले सावड्डेचे कितलेशे लोक काल पावल्ले, हांगा पावले, पणजे पावले न्ही. म्हणून हांव कितें म्हणटा, असो लोकांचो एकवट सद्दां असोच आसतलो. कित्याक लोक आतां कसल्या कामां उठतात. म्हणजे लोकांक हें नाका. कित्याक पर्यावरण नश्ट जातलें. लोकांचे पयले जिवाचे पयले लोक आरोग्यान बरे नासतात. आनी तितून भितर लोकांक हें सामकें आनी एज कमी जातली आनी हितून दुबाव ना. ओके, आनी गरजूय ना एक्चुअली न्ही. आतां तुमचो पयले गांव जाल्यार इतले बरे गांव सद्या आनी सांबाळून दवरल्या सगळ्यांनी गांव. म्हणजे फॉर एग्जांपल आमचो सुशांत बी म्हाका दिसता करता, बाटा बी करता तुमी अजुनूय करता. नायक एक सरपंच हय. सोडला पंचायत 2016. आमचे बरोबर 2 सरपंच आसा. अशें हें आमगेलें तिसरें एजिटेशन पणजे व्हरपाचें. पयलीं स्टार्टींग वॉमेन तो मेरी गो रावंड म्हणून येयलो. मेरी गो रावंड तेका हेज्यात चड गर्दीन लोक गेल्ले आमी. मेरी गो रावंड म्हळ्यार कितें? मेरी गो रावंड तेच हें थंय पंचायती कडेन ऑपोजीट थंय आयनोराचो. म्हाका मेरी गो रावंड म्हणटा 2004 सुमार तो तेन्ना हें जालो. तो स्क्रॅप केलो. आमी कोर्टाक गेले. केन्ना हें आतां? 2004 सुप्रीम कोर्टाक वचून मागीर थंय जिखले. सुप्रीम कोर्ट तो स्क्रॅप जालो. तेजे नंतर गो नांव चेंज करीत एक प्रोजेक्ट हाडीत आसा. तेजी रेल तेजे नंतर तेच ओनरान रेल फ्लायट टर्मिनल म्हणून कोच हँडलिंग करपाची तेच एरिया तो हाडलो. तेजे नंतर हांव सरपंच. एरिया सेम. हय सरपंच हांव 2016 हे 2016 तेन्ना सरपंच हांव. तेन्नाय आमी ECचे असो व्हडलो मोर्चा व्हेलो. 15 बशी भरून व्हेलो. ECचे मोर्चा व्हेलो. मागीर आमी पर्सनली हांव मागीर तो टॉनी, मनोज सगळी NGT गेले. NGT गेले आनी तेका ती रिवोक करूंक लाय. NGT आमी जिखले आनी ती बंद पडली. आतां गोवन हो दिनार सरकार हांगा हें तिसरी येयले. हें म्हळ्यार हें सरकारूय बी कितें पळयता. आमकां अशें स्वता हेजे फाटल्यान आनी कोण येतलो, दुसरें नांव चेंज करतलो, आनी कितें घेवन येतलो. हें आमी लोकांनी एज्युटेशन करीत रावपाचें. हेचेर सरकारान लक्ष घालपाक गरज आसा आनी आमच्या लोकल आमदारांनी बी हेजेर लक्ष घालपाक गरज आसा. आमदाराक खबर आसपा न्हू कितें येता ते प्रोजेक्ट येता. खबर नासतना कशें जातलें आमदाराक. तेगे कॉन्स्टिट्युएन्सी तेणें मातशें लक्ष घालपाक जाय आनी हेजे लोकांक अशें परत रस्त्यार हाडपाक येवपाक गरज पडपाक जायना. हें सारकें. कारण आमदारांचे फॉर्माचेर सायन मारल्या शिवाय कोणाक सादी गृहआधार आनी लागली लक्ष्मी मेळना. आज सद्या हांगा पळय ताका हें खबरूच आसपाक जाय. मागे बायल डेप्युटी सरपंच पंचायत सगळी तेगेली आमदार आली BJPची. डेप्युटी सरपंच बागे बायल सरपंच जालो BJPचो, ZP BJPचो, आमदार BJPचो, गव्हर्मेंट BJP, सेंटराक डबल इंजीन 5 इंजिनां आसली तुमची. मागीर तरी पूण सरकार आयकना. इतली कितें उरलां आनीक विड्रॉ करून जातालें न्हू सांगून सरकाराक. सारकें.
ओके सो देव बरें करूं. आनी कितें उलोवपा जाल्यार सांगा तुमकां हेतूच्यान उलोवपा. सांगपाचें म्हणल्यार अशें आसा आनी एक सांगता, हा, बरें, आनी एक राव, हय. सांगता. आतां फाल्यां सकाळी कोण कोण BJP हे व्हडले पदांचेर आसा वयल्यान तांकां हें येवपाक शकता. तूं तितून कोणेय अशें फाटीं सरपा मनोज म्हणटो आमगेलो आतां सद्या तो BJP मंडळ अध्यक्ष कुडचडे मंडळ अध्यक्ष. फाल्यां सकाळ तेजे दबाव तूं कितें करता अशें म्हणून खंय ते कोणेय बळी पडपाय ना. एक एक फाटी हाती घेतलेले ते बंद पडत सर आमी लढ दिवपा जाय चालू गांव एकठांय आसा हय. म्हणटा तूं. ओके. कोणाचेर पार्टी प्रेशर येतले न्हू ते ऑटोमॅटिकली. ना पूण सद्या काय पार्टी प्रेशर दिसना. ना सगळे जाण बळी आसा. पडपा जायना हें म्हाजें इंटेंशन. दुसरें कशें जाणा आतां आमी बीजेपी म्हणटा आतां म्हाका जाली आतां 41 वर्सां सो 41 वर्सां सो 18 वर्साच्यान हांव फक्त बीजेपीकच मत मारत आसा आनी बीजेपी सोडून केन्ना दुसरी पार्टी म्हणटी केन्ना चिंतूकच ना हांवें. सो आमी इतले म्हळ्यार बीजेपी करून जर आमकां जर म्हळ्यार आमचे जर इंट्रस्ट जर हें करना गव्हर्मेंट जर सर्व करना जाल्यार प्रोटेक्ट करना जाल्यार ते पार्टी आनी हाजे मुखार पळोवपाचें उरूना. कित्याक आमी फायनली कितें गव्हर्मेंट इज बाय द पीपल फॉर द पीपल डेमोक्रेटीक रायट आमचो. वी आर नॉट फायटींग फॉर अवर पर्सनल इंट्रस्ट. सगळे गांव नश्ट जाता म्हणून आमी झगडी करता आमकां कांय रुपयाचो फायदो ना. सो आमचो जर गांवाचो जर इंट्रस्ट जर सरकार जर राखपाक शकना जाल्यार फायदो ना न्ही. कितें तरी दुसरो विचार आमकां करचो पडटलो. दुसरे कडेन चूल मांडची पडटली अशें दिसता आमकां. ओके. आतां जालें कितें पळय ही एक बॉटल आसा आनी हितून भितर उदक आसा. उदक आसतना आतां हें उदक म्हणना हांव आमी हितून वीख घालून किरोवन घेतले आसा हातीन सगळे गांवच्या लोकांनी. जें वीख आमी आतां पिवपाक घेतलां तें भायर उडोवपाक येवना. हें वीख आमी घेतलें तें पिवपाकूच घेतलां. जे मेरेन आमचो सरकार हें वीख पळय आमच्या हातीन धरलें आसा तें सरकार जे प्रोजेक्ट जे आसा आनी जे हानिकारक लोकां खातीर. कित्याक पळय तुमी आतां हांगा आमचे ओडार जी एरिया आसा हांगा समज कोळशाचें समज हांगा येरादारी चालू जाली जाल्यार हांगाच्यान कुडचडें कॉन्स्टिट्युएन्सी लागीं आसा. हांगा सर्वोदय इस्कॉल न्यू एज्युकेशनल इस्कॉल त्या उपरांत चंद्रभागा इस्कॉल गार्डन एंजल इस्कॉल आनीक आमची CCMC पॉलिटेक्नीक ही सगळी ज्यो आमची शिक्षणीक संस्था आसा सगळी आमची शिक्षणीक बळ जी आसा इस्कॉलां जी आसा इन्स्टिट्यूट आसा ती एकदम सामकी लागीं आसा. म्हणल्यार एक भशेन अशें दिसता की सरकार हांगा कोळस हाडून हांकांय बीन ह्या आमच्या भुरग्यांक दीसभर तांणी त्या इस्कॉलान बसपाचें आनी रातभर हो कोळस त्या इस्कॉलांच्या बेंचांनी बसपाचो आनी तो कोळस घेवन भुरग्यांनी परत येवपाचें. जेन्ना हें हांगा चालू जातलें तेन्ना हाचें पोल्युशन इस्कॉलांनी वयतलें. म्हणल्यार इनडायरेक्टली आमच्या भुरग्यांच्या जिविताचेर हो प्रश्न आसा व्हडली प्रश्न चिन्ह आसा. म्हणटकच आमकां जेन्ना हें वीख आमी घेतलां तें आमी कशा फाटीं सरपाना आनी जे मेरेन हो स्क्रॅप जायना ते मेरेन आमी खंयच्यानूय कितलोय आमचे कसलोय आतां आमचो दया बाबान आमकां सांगलां खंयच्यान तरी दबाव येतलो ना. हो दबाव आमी हो घेतलो तें आमी पितलेच हें घेतलें तें हातीन. ओके देव बरें करूं. इनफॅक्ट सगळ्यांक देव बरें करूं. सगळ्यांनी वेळ दिलो आनी फाटले 2-3-4 वरां तरी तुमी म्हजे बरोबर थँक्यू. तूं काय तूं ओगी आसा तरी पूण ओके 3-4 वरां तुमी म्हजे बरोबर काडले म्हणून. विशय खंयचोय जाणा जावन घेवपा जाय जाल्यार पणजे रावून तुमकां विशय समजना. त्या प्रत्येक गांवांत वचचें पडटा आनी त्या प्रत्येक गांवांतल्या मनशा कडेन विचारचें पडटा की बाबा तूं ओपोज कित्याक करता. कारण आमची एक टेंडन्सी जाल्ली आसा की बाबा हें म्हाका नाका म्हणटा मरे पूण तांकां कित्याक म्हाका नाका म्हणटा हें जर आमी जाणा जावन घेतलें जाल्यार तुमीय बी तेवटेन जे पळयता ते म्हणटले आमकांय नाका म्हणून. सो हें आमकां नाका जावपा खातीर आमी ही OG तुमच्या मुखार घेवन येता. GNH OG कुडचडेच्यान आनी कोल हँडलिंग जेटी हांगा येता. जेटी म्हळ्यार जेटीज जाल्ले आसा प्लुरल. सद्या आमकां पयलीं दिसली एक जेटी मागीर कळ्ळें की 2 जेटीचे प्रोजेक्ट हांगा येवपाक शकता. प्रोपोज जेटीज आसा ताजो विरोध. आमकां हें दिसता की हो व्हिडियो प्रत्येक ऑथॉरिटी पळयतली धरून चीफ मिनिस्टर्स ऑफीस पळयतले धरून चीफ मिनिस्टर पळयतले धरून गव्हर्नर पळयतले धरून जे जजीस आसा ते पळयतले आनी तांच्या विशय आसा तांचो तो खंय तरी सॉल्व जातलो आनी फॉर सॉल्व जातलो. नो मोर मेरी गो रावंड ओवर द इशू. तुमी पळयता GNH OG ऑन युअर फेवरेट चॅनल गोवा न्यूज. कीप वॉचिंग इट.